भगीवन कुर्साचे कुरवे निवारण काम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याच्या नावी आमेन. सौम्याच्या भडव्यांमरी एक बरी खबर हाडली नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य शास्त्री भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bagian mereka cuma bapak Berita me nama pia kate vinati kata nemcha mरणाच्या घडी Amin. अबले सौम्याची साखर तुझ्या प्रमाणे मुझे तेंजा नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सवयासा स्त्रियांभितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू आणि देवाचो पूत मुनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची महिमा प्रियांका भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याचा माग्या येसुम्या बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान पाकिस्तान मनुष्य पण घेतले आम्ही आनंदाने तुझी कृपा शांतच करणारी आम्ही मागतो आमच्या सौम्यामरी आम्ही महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक देवा गेल्या म्हणजे बाळ आणि सलय आमेन श्रेष्ठ भडव्या भाग्यवान मिंगेली जुजान आमका संभाळचरणी पासांचे आडिय आमका आधार दी देव तका फरमाव दिकमी लागले आणि तू ये सर्गीच्या द्वारा संसारार विसरल्या त्याच्या हेरापटा देवाच्या पदव्या यमकोटा लटून उडे शासनाचो विषय गीतांका संचार प्रकाश संचार पंपदी सत्मानता देवा सर्वपददार बापा तुमच्या रचना जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या पवित्र संभावलो कुर्सा जडलो तकाने केलो मेलमध्ये देवलो जीवन झालो सर्वपददार देव जीवानी मेलांची आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशी या संसारान जाव नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सवयासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवयासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सुवयासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू
बरे देवाचे महिमा कर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या एक घडी भोर आमचे माईक आम्ही अनम्यूट करूया. सगळे आमचे माईक अनम्यूट करूया आणि थोडं वेळ सांगात म्हणून त्या सुम्याची आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया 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 तुझ्या समर्पित आमची अस्कत तुझ्या समर्पित हरी एक अस्कत चिंतना अस्कट वंदवण्या तुझ्या समर्पित पा तुम्हें मात्र आमचे काकुल दके तुझ्या काकुलतीन मात्र में जियम सकता हूं तुझ्या काकुलतीन मात्र में तुझ्या लागी येऊन सकता हूं बापा तुझे आमका पैस केला आम्ही देवा आज तू आमका आधार दिला कोणी आमका आधार दिवसो आम्ही तुझी बुरगी बापा आम्ही तुझी बुरगी तुझ्या पुता जेजू आमचे कथे आमच्या पत्कांकते आमच्या अस्कते आमच्या अडक आमच्या बनपस कथे आमच्या हरिएका आमचे असल्या हरिएका श्राप कथे आणि ताचे रगत वरेले बलिदान पटेले आमच्या कथे तुझ्या बर्ग्यांकते आज देवा जेजूच्या त्या तीन कष्टाच्या पशावमनी पात आज आमची काकुळ जेजूच्या त्या कठीण कष्टांच्या पाशावमनी पात जेजूच्या कुर्साच्या कष्टांच्या मरणाच्या पुण्या मरीपात आज आमची काकुळ कर आज आमची दया कर तुझ्या बुरग्यांची दया कर आज तुझ्या बुरग्यांची काकुळ कर जेजूच्या अमर रक्तान आमका दोन्ही तळ कर बाप्पा दोन्ही तळ कर बाप्पा आमका सडी नका देवा आमका सणी नका देवा आमका तू पटलून घे आमका तुझ्या वेगेन घे हालेलुया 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 दिस आमचो भारत ववयता देव आमचो सर्वंदार वय तेव्हा दिसान दिस आमचो भार ववयतलो देव जोनस आहे तथा दिसान दिस आमची जतन घेतलो देव जोनस आहे दाच दिसा आमका सांभाळतलो देव तू जाऊनस आहे आज आमचे पाय निसळ पडण्यातल्या परी आज तू आमका राखतलो देव जोनस आहे साम 66:9 ताणे आमचो जीव सांभाळला आमचे पाय दिले नंतर आज आमचे पाय आदळण्यातल्या परी राखतो देव तू जोनस आहे आज तुका अर्घ वाकणे स्तुती आराधना हालेलुया हालेलुया दीनका देवा आज आमचे पाय आदलों दीनका देवा आज आमका कंचे काय
अड्डून दिनाका देवा तांका कंचय अस्क कायंते ओढोन आज तुका विश्राम दिनाका देवा आज तुझे तर पैसो सोम दिनाका देवा आज का कोळकर हालेलुया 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 रिया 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 जेजू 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 thank you Jesus thank you Jesus hallelujah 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 thank you Jesus thank you Jesus hallelujah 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 ria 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 thank you Jesus thank you Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 thank you Jesus thank you Jesus yarala bara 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 Jesus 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 hallelujah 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 thank you Jesus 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 hallelujah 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 thank you Jesus thank you Jesus hallelujah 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 thank you Jesus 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 hallelujah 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 Jesus thank you Jesus thank you Jesus hallelujah Jesus Jesus Psalm 68:20 हम सो देव तारण सो देव हम सो देव तारण सो देव हम सो देव तारण सो देव सर्वेश्वर देव आमका मरणांतले निवारता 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 तो देव आमचो तारणसो देव आमचो देव आमका मरणांतले निवारता आमचो देव आमका अस्कत कायतले सुटका दिता आमचो देव आमच्या हर एक संकली तुटून उडयता आमचो देव आमका जैताच्या वाटेन वता आमचो देव आमका शांती दिवंक येता आमचो देव समाधानाच्या वाटेन चलोवंक येता आमचो देव जैतेवन देव 2 दिसा आदी आमका एक प्रेयर पिटिशन येयले हांवें आमी उसार्न सकाळच्या मागण्या वेळार आणि सांजेच्या मागण्या वेळार आमी विशेष मागले आरव म्हणल्या एका भुरग्या पासून 9 महिन्याचे भुरगे ती आवय बापय तांच्या मायगांवांतान खंय भायर गेल्ली थंयसर तो भुरगो असो सीक पडलो की ताका आयसीयून दवरचे पडले ताका ब्रिदींग डिफिकल्टी जाली ऑक्सिजनार दवरचे पडले आणि या मागण्यान आमी कंटिन्युअसली ताचे पासून मागोन आसल्या हर एक दिसा आयतारा आमकां पोर बुधवारा दीस ब्रेस्तारा दीस आयिल्ले पिटिशन आमी मागले कंटिन्यू सक्रामेंता मुखार मागले आणि देवाच्या काकुळतेन तो भुरगो कंप्लीटली बरो जालो आयसीयूंत आसलो चिरको कंप्लीटली देवान ताका बरें कर ताच्या मायगांवा फाटी येवचे बरें केले आमचो देव तारणसो देव आमचो देव आमकां मरणांतली निवारता आमचो देव आताच्या भुरग्यांक सदांच राखता सदांच आमचो देव आमकां राखता देवाचे उतर म्हणटा आमी देवाचे उतर जिवें उतर हर एका दिसा रिपीट करता आज ते उतराच्या बळान देवाचे उतर म्हणटा Psalm 107:20
आपले उतर दाडून ताणे तांकां बरें केलें. आपले उतर दाडून ताणे आरव म्हणल्या 9 महिन्याच्या भुरग्याक बरें केलें. आपले उतर दाडून देवाचे उतर म्हणटा एझेकिएल प्रवादाच्या पुस्तकान 30 आणि 7व्या अध्यायांत देवाचे उतर म्हणटा जेन्ना एझेकिएल प्रवाद्याक देवाचो आत्मो सुकी हाडां मेल्ली हाडां आसल्या त्या फालक्याक सुक्या हाडांच्या त्या फालक्याक कोण गेलो. सुखी हाडां त्या हाडांक हालोंक जायनातले. त्या हाडांक जावंक पुरो कितल्या वर्सां तावन थंय आसले त्या हाडांत जीव नातलो. त्या हाडांक कांय पळोवंक जायनातले. त्या हाडांक कांय आयकोंक जायनातले. ती हाडां असल्या कडेन आसली. जावंक पुरो ती हाडां कुंभ जाल्ली. तसल्या हाडांक देव म्हणटा प्रवाद कर, सांग तांकां, फरमाय. एझेकिएल चॅप्टर 37:5 ह्या हाडांक सर्वेस फॉर देव अशें म्हणटा. हांव श्वास तुमचे भितर सरसो करतलो. हांव तुमकां आनी तुमकां जीव येतलो. हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर कात धामतलो आनी तुमकां श्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. हांव तुमकां श्वास तुमचे भितर सरसो करतलो. हांव श्वास तुमचे भितर सरसो करतलो. एझेकिएल प्रवाद्यान तेंच देवाचे उतर रिपीट केलें. तेंच उतर देवान दिल्ले उतर त्या हाडांक सांगलें आनी त्या हाडांतय देवाचे उतर म्हणटा एझेकिएल 37:8 हांवें पळयलें आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसल्यो. तांचेर मांस वाडटलें, कात दांपोन येतले. देवाच्या उतरान जाल्लें अजाप. देवाच्या उतरान देवाचे उतर म्हणटा जॉन चॅप्टर 4 थंयसर देवाचे उतर जेजू एका सरदाराच्या पुताक बरो करता. देवाचे उतर म्हणटा तो सरदार हायर ऑफिशियल येवन तो माग लागलो जेजू लागीं, मेस्त्री तू एकपटी ये, घळाय करिनाका, आज ये. म्हजो पूत मरणाच्या तरेर आसा, पडता का? आनी जेजू म्हणालो जॉन चॅप्टर 4:50 जेजू ताका म्हणालो वच तुजो पूत वाचतलो. एकच उतर, वच तुजो पूत वाचतलो. आनी देवाचे उतर म्हणटा तो सरदार त्या जेजूच्या उतरांचेर फाटी येवन फाटीं गेलो. दुसऱ्या दिसा तो वाटेर आसतना ताचे साकर ताका मेळोंक आयले आनी तांणी सांगले तुजो पूत जिवो आसा. जेजूच्या एका उतराचेर ताणें विश्वासले. जेजूच्या तोंडान तावन भायर त्या 2 दारेचे तलवार जावनच्या जीव भायर सरतल्या त्या उतराचेर ताणें पातयेन दवरली. आज मगाचे न्हू, तेच उतर आमकां स्पर्श करता. तेच उतर आमच्या जिवितांत अजापां करता. तेच उतर आमच्या जिवितांत असल्यो सगळ्यो सांकली तुटोवन उडयता. ताजी काकूळ, ताजी कृपा आमचेर
वळाशे करता ते उतर देवाचे उतर आज त्या उतरांचे भरवसो दवरया. आज आमचे हर एक तराची टेन्शन त्या सोम्याच्या हातान भेटून देऊया. आज कशे त्या सरदारान जेजूच्या एक उतराचेर भरोसो दवरलो. ताणे परतून इसारू ना, ताणे कितेंच सवाल इसारू ना, तो दुबाव ना. जेन्ना जेजून म्हणे वच तुजो पूत वाचतलो, फाटी मुखार पळोवन ताणे येस जेजून सांगला. जेजूच्या तोंडान तावन आयिल्ले जिवे उतर हांव विश्वासता. ताणे क्वेश्चन करू ना, जेजू तू येनासतना कशें जावचे? जेजू ये, हांगा तावन कितले पयस आसा. कितेंच विचारू ना ताणे. जेजू सांगले तो पात येलो, मिटींग गेलो. पळया आम्ही कितले आमच्या भावार्थांत अस्कत आसा न्ही जेजूच्या उतराचेर पातयेवंक. ताची उतरां जीव असली उतरां या पवित्र पुस्तकात आसात न्ही. त्या उतराचेर आमचो कितलो भरवसो आसा. जेन्ना एझेकिएल प्रवाद्याक देवान सांगले तूं फरमाय, जे कितें देवान सांगले तेच उतर ताणे त्या सुक्या हाडांक सांगले. आणि त्या सुक्या हाडांतय शिरो आयल्यो, मांस आयले, कात आयली. देवान सांगले श्वासाक फरमाय, ताणे श्वासाक फरमायले आणि तो श्वास त्या सुके हाडा आसल्या त्या मनशा थंय गेल्यो आणि ते मनीस जीव जाले, उठून उबे रावले. देवाचे उतराची सकत आज ती देवाच्या उतराची सकत आमच्या जिवितान काम करून दी. देवाच्या उतराची सकत आमकां सुटका लावून दी. देवाच्या उतराची सकत आमची पिडा काडून दी. कोणाक दाडयेन दुख आसा या घडी जेजू स्पर्श करना आसा. राईट सायडीन दाडयेन दुख जेजू स्पर्श करना आसा. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. आज सौम्याच्या हातान समर्पण देऊया. आयचो ह्यो सणवाराचो दीस आमचो आशीर्वादांनी भरून दी. आयचो ह्यो सणवाराचो दीस ताजी बेसावां आमच्या जिवितान वाळून येवन दीत म्हणून सांगाता. म्हणून ये जीव असले उतर हिब्रूज 4:12 ताच्या उतरांनी जीव असा. ताच्या उतरांनी जीव असा. ते उतर आम्ही क्लेम करूया. साम 67:1 देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फंको. साम 67:1 देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फंको. साम 67:1 देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फंको. साम 67:1 देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फंको. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुमे आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या कातीला तिकट आणि आमच्या माझ्याकडे आमेन. या दुसऱ्या कणात विशेषरान सोम्याच्या हातान समर्पण देऊन मागया. कितले जण आज फायनान्शियल प्रॉब्लेम असतात त्या हर एकल्यांचे जिवीत हर एक फायनान्शियल अडकळी, हर एक फायनान्शियल अडचण्यो, हर एक लोनाचे समस्ये, ऋण सगळे कोणाक पैसे दिले लेन देन पैसे दिले पाठी मिळवनात. काही स्टक झाल्यात. आज तुझे पैसे असतात तरी तुझ्याकडे पैसे ना. कित्याक तुझे पैसे काही फसल्यात. आज विशेष रान सुम्याच्या समर्पण देऊया. सांगा त्या मुलांनी उत्तर 3 पटी क्लेम करूया.
Leviticus 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव हांव तुमकां फळां बरीत करतलो, करतलो, आनी तुमची संतत वाडयतलो, आनी तो हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. Leviticus 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो, आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. Leviticus 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो, आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुजे सगळे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची आई, आम्हा पापियांका विनंती कर, आता आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. ह्या कणान समर्पण दिव्यांक कितले जाणांक कामां होगडायल्यान ह्या दिसांनी कितल्याशा कंपनी लॉसार जाल्ले आसा, काम ना. कितल्या जाणां काम नासतना जावंक पुरो कोरोनाच्या टायमार ताम कितले जाणां काम नासले आसात. कितले जाणां त्या टायमार काम गेल्ले जावंक पुरो दुसरें काम मेळ्ळें, आता ते कंटिन्यू जातात ना, सगळे टेम्पररी विशेष रसम्याचे समर्पण दिवन मागया ह्या अडचणेंतल्यान सोमीस भायर हाडूंक शकता. आज एक थीर वाटेर तो सोमी व्हरूंक शकता. त्या सोम्याच्या हातांत आसा आमचो आसरो आनी आमचो आधार. आज त्या सोम्याच्या हातांत कितले जाणां जावंक पुरो बरे सर्टिफिकेट, बरे एक्सपिरियन्स आसा, पूण आज एक्सपिरियन्स आसले परी आज काम ना. सोम्याच्या समर्पण कोणाक लेफ्ट शोल्डर बोन कठीण पडता, जेजू त्या व्यक्तीक ह्या घडये स्पर्श करनासा. आज विशेष रान मागया हर एक कामातल्या भावनाक सोम्याच्या समर्पण दिवं सांगात म्हणून नेवता 3 फावटी क्लेम करया. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायला न्ही, थीर राव, भियेनाकानी दयसन नाका, तेस्पोर तुजो देव, तू खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. 1:9 हांवें तुका फरमायला न्ही, थीर राव, भियेनाकानी दयसन नाका, सर्वेस्पोर तुजो देव, तू खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायला न्ही, थीर राव, भियेनाकानी दयसन नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तू खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची आई, पापियांका विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. माग्य विशेषचा हर एका पिढ्याक सोम्याचे समर्पण दे. विंगड पिढा, कॅन्सर, टीबी, ब्लड प्रेशर, कितले जणांक पीसीओडी समस्ये, हेवी ब्लीडिंग रावतेत ना, जावंक पुरो 1 महिने जाले, 2 महिने जाले, सोम्याचे समर्पण दिव्या. एक पटी स्टॉप जाता, परतून स्टार्ट जाता. लिव्हराचे समस्ये, पॅनक्रियास प्रॉब्लेम, ऍसिडिटी, पाठीच्या कणाचे दुख, कोणाक नी पेन, सगळे सोम्याचे समर्पण दिव्या. कितल्याशे घाई कोण जाय, डायबिटीज, ब्लड शुगर कंट्रोलाक येना, सोम्याचे तन भेटन दिव्या. सर्य कपिडेस आयसीयूंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या ल्हान भुरग्यांक सोम्याचे तन भेटन दिव्या. सोम्याची काकूट मागोन येऊ तर सांगा म्हणून 3 फावटी क्लेम करया. Psalm 107:20 आपले उतर दडून ताणें बरी केली आणि तांचो जीव नासांत निवारलो. Psalm 107:20 आपले उतर दडून ताणें बरी केली आणि तांचो जीव नासांत निवारलो. Psalm 107:20 आपले उतर दडून ताणें बरी केली तांचो जीव नासांत निवारलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुजे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती देवाची आई, पापियांका विनंती कर, आमेन. आमच्या भुरग्यांक सोम्याचे समर्पण दिव्या. तसेच समर्पण दिव्या विशेष राहन शिक्षा भुरग्यांक
आनी तो विशेष माग्या तांकां हर एका वायटा विघ्नांतले देव निवारण दी, हर एका वायटा देव सुटका लाभोवन दी, तांकां जाणवाय दिवन दी, तांचे फुडार आशिर्वाद बरोवन दी. कितल्याना IAS, OET, NET, एनक्लेव्स एग्जामीक तयार करना आसात, आज विशेष तांकां समर्पण दिव्या. जायते सल्ले बँड तांकां मेळचे पसत विशेष माग्या आज समर्पण दिव्या. ह्या दिसांनी कोणाची इंटरव्यू आसा, कोणाचे एग्जाम आसा, त्या भुरग्याक सुमेच्या समर्पण दिव्या. आज वायट सांगात म्हणून असल्या भुरग्याक समर्पण दिव्या. गैरसण गेल्ल्या भुरग्याक समर्पण दिव्या. घरांतल्यान पयस असल्या भुरग्याक सुमेच्या समर्पण दिव्या. सांगात म्हणून उत्तर 3 पटी क्लेम करूया. विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजून मेळ्ळी, विनंती केली आनी जलवायाचो उद्देश आयलो. विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजून मेळ्ळी आनी जलवायाचो उद्देश आयलो. विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजून मेळ्ळी आनी विनंती केली उद्देश आयलो. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमित्र सुमे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, प्रियांका ती कृष्णात आणि आमच्या अमृताच्या घडी राम. या आखरे चक्रांत जाता जाल्यार आमी सगळे दिंबेर पडया, दोनी हात आमचे वयर पारया. विशेष तर आमची कुटुंबां सोम्याच्या हातान भेटून देवया. आज आमच्या कुटुंबान सोम्याचे समाधान विस्तारचे पासून मागया. आमच्या कुटुंबातले हर एक कसकत काय पयस वचचे पासून आमच्या कुटुंबांत सोम्याचो उजवाड सांगून दी. आमचे कुटुंब फळां बरी जावं दी. आमचे कुटुंब आशिर्वादी जावन येवन मागया. हर एका दिसाचे आर्ग्युमेंट्स सगळे जेजूच्या सांभाळा असो पडून दी. आज कसलाय संगती खातीर आम्ही आर्ग्यू करत आसा कुटुंबान मोगाचे न्हू. आर्ग्युमेंटांत आमकां कितेंच लाभ जायना. आम्ही आर्ग्यू केल्ल्या द्वारे त्या आर्ग्युमेंटाचे फळ जावन जे कितें आमी मागण्यांत आमकां कृपा मेळटा, ती कृपा आमी स्लोली होगडायता. तर कितें करी जाय, आमी वगत बसचें गी, हांवें जाप दिवन नजो गी. इतलो ते आर्ग्युमेंट करून ट्राय केला. आज शांत रावून ट्राय कर. Psalm 46:10 शांत राव आनी जाणा आसा हांवूच देव म्हणून. शांत रावचें म्हळ्यार ताचो अर्थ आय एम सरेंडरिंग इट टू द लॉर्ड. हांव देवाक सरेंडर करता. आय एम नॉट टेकिंग इट ऑन माय ओन. आय एम नॉट टेकिंग इट ऑन मी. आय एम गिविंग इट टू द लॉर्ड. नाव ही इज इन कंट्रोल. तो कंट्रोल आसा. ताच्या कंट्रोलाक घाल दी. आज शांत रावचें म्हळ्यार अर्थ हांवें बोगस बसचें न्ही. आज शांत रावचें म्हळ्यार अर्थ हांवें मुजे ते सगळे जे कितें हांवें करचें म्हणटलें तें स्टॉप करन सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन देवा तूं चलोवन व्हर. देवा तूं हे सगळे इत्यर्थ करून दी. तुका साध्य आसा. तुका साध्य आसा. कशें तो सरदार देव जेजूच्या उतरांचेर पातयेलो. ताणें परतून फाटीं पळोवंक ना. ताणें फाटीं परतून वचून ताणें विचारूंक ना, जेजू तुवें सांगलें जाता न्ही गी, खंडीत जाता न्ही गी, हांव वचचें गी फाटीं, जायना जाल्यार कालें करीत जाय, जायना जाल्यार तुका कशें कॉन्टॅक्ट करचें. तू फोन कर नाही, आम्ही आनी कोणाक फोन करून सांगायचे की आमचे सवाल असते आले. आज सरदार कशें पातयेलो. आज त्या प्रमाणे पातयेवंक आमकां तो कृपा दिवन दी. अशीच मागया आमचे हर एक गरजो कितल्याना मागून आसात. विंगड गरजां पासून हर एक तांचे गरजो आमची मागण्या जमत. मागण्या जमत हर एक गरजो सगळे आमच्या टीम मेंबरांक, आमच्या आत्मीक डिरेक्टरांक
तुम्ही सदा भेटून दिव्या आमचे कुटुंब तो जेजू कंट्रोलला काल घेऊन दे. आज आमच्या कुटुंबात तो सोमी मुखेलपण घेऊन दे. हर एक पटी आम्ही उलयतना आमच्या कुटुंबात एक उडास दवरया. आम्ही दोघांनी आमचे मध्ये जेजू उभो आसा. सांगात म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्ट तऱ्यान क्लेम करया. आयझाया 30:18 पूर्ण सर्वेस पर तुमका दया वाण पडून आसा. तुमची काकूट करूंक कित्याक सर्वेस पर न्याय ताचेर भरवसो दवरतात. आयझाया आयझाया 30:18 सर्वेस पर तुमका दया तुमची काकूट करून तो उठता. कित्याक सर्वेस पर न्याय नीती देव ताचेर भरवसो दवरतात ती सुभागी. आयझाया 30:18 सर्वेस पर तुमका वाट पडन आसा. तुमची दया करून तो उठता. कित्याक सर्वेस पर न्याय नीती देव दवरतात ती सुभागी. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुगाय आसा. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवती देवाचे माय आम्हा पापिया खातीर प्रार्थना आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. हालेलुया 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 सुझन रॉड्रिगस फ्लाविया हालेलुया एसएम फर्नांडिस डायना फर्नांडिस एम फलेरो रीटा दलमेडा एम फलेरो बसंती जुलियन मस्करेनस डोरा डिसोजा हालेलुया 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 जेसिंता डिसोजा सिल्विया साजिद स्मिता रेबेलो हालेलुया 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 क्लारा अल्वा सिनेला मैक्सी अपोलिनरिस जॉन पिंटो हालेलुया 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 फ्रैंकलिन मोंटेरो केनी डिसोजा लेनी वेगस लविटा जविटा प्रिया ठाकुर हालेलुया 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 रिना अलगर गिलबर्ट हेनरी मार्गरेट क्रिस्टन मिल्बर्न प्रतिष्ठा अनिल सविता ग्लोरिया सिरिल शारोन कैसी हालेलुया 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 डेरिल दिव्या रॉनी डोमिनिक हालेलुया हालेलुया गीता हालेलुया जेसिंता जूलिया स्टेफनी जेसन स्टीफन हालेलुया हालेलुया लीना डिसूजा हालेलुया हालेलुया लीना मेलविन शरल सोनल टेरेसा हालेलुया लीना वाज हालेलुया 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 मरिया फेरावो जॉयस माइकल मेलिशा मेलिन हालेलुया हालेलुया नैन्सी लोबो प्रदीप किशोर विडा कैल्विन कैटिन विक्टर विनुता वृंदा रॉकी रणविक रीना अरुण तेरेसा काश्मीर टावेर भूमगळ बापाय हरियका तुझ्या भुरग्यांचेर आयचे आशीर्वाद कर. आज तुझ्या उतराचेर संपूर्ण फातीर धरू. आज तुझ्या उतरांचेरच आज ते उतर आमच्या जिविताचे बुनियाद करणं त्या उतरांचेर जियोंक आज आमकां तुझी कृपा लाभय. तुझ्या उतरा प्रमाणे आज आमकां तुझ्या भुरग्यांक सले जेच्या पवित्रने बळवून नवान मागता. आमेन आमेन आमेन. उदास दवर ये बौद्ध द्याळी अंकार तुझ्या आश्रयाक दवरलो तुझा आधार मगलो मध्यस्थी सुदलो कोणपणी भूमोकळा गेलो म्हणून त्यांचं ऐकूंक हे पातीने दैव तुझ्याकडे येतात. हे अंकुराच्या अंकुरी मुझे मै तुझ्याकडे येतात. पत्ती आणि कधीच मुखार राहतात. पण सल्ल्या देवपुत्राची मै मुझे मागणी तिरस्कार आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या प्रेज द लॉर्ड. मग चलो आज विशेष राहणं या मागण्याचे लिंक ऍटलिस्ट 5 जण तुमच्या ग्रुपान ऍटलिस्ट तुम्ही ग्रुपान आसात तुमच्या ग्रुपान 5 जणांक ऍटलिस्ट 5 ग्रुपान या 5 जणांक ऍटलिस्ट तुम्ही या मागण्याचे लिंक तुम्ही दंडिया. तसेच ब्रदर फ्रान्सिस लोबसो टाक पवित्र आत्म्याच्या सत्तेवैर
11वो भाग येदळूस अपलोड केला आमच्या चॅनल आसा. आम्ही ऑलरेडी व्हॉट्सअप ग्रुपात शेअर केला. तुम्ही ते शेअर चेक करा आणि तो ऐका बरं एक कर. आणि तसेच आमच्या हर एक इराद्यापासून मागता तुमची हर एक पिटिशन टेस्टमनीस आमच्या नंबरात स्क्रीनर थोड्या वेळान येतले. ते नंबर तुम्ही नोट करून घ्या आणि त्या नंबरात तुम्ही तंडिया. ते तुमका हर एकल्या आयसो दीस आशीर्वादाने बेसावाने आणि कृपेन बरोबर दे. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord, brother. Thank you, brother.